वेस्टर्न बायपास रस्तो प्रकल्पाचो तळे बांद ते सारावली मेरेनचो भाग स्टील ताराचेरूच बांदचो अशी मागणी बाणावलीच्या लोकांनी करून लेगीत मातयेचे भराव घालपाचें काम नेटान सुरूच आसा. भाराव घाल्यार हुंवार येतलो अशी भिरांत उक्तावन लोक व्हडा संख्येन विरोध करपाक एकठांय जाल्यात. बाणावलेचे आमदार वेन्झी व्हिएगसा बरोबर आपाचे फुडारी आदोगाद अमित पालेकार, सामाजीक वावुरपी सिद्धार्थ कारापूरकर हांणी बाणावलीच्या लोकांक तेंको दिवन वेस्टर्न बायपासाक विरोध केला. उच्च न्यायालयान गांवच्या लोकांची बाजू मांडपा खातीर वकिलाची नेमणूक करपाचो थाराव बाणावली पंचायतीन घेतला. आमदार वेन्झी व्हिएगस हांणी हातूंत लक्ष घालून हें काम बंद करपा खातीर न्यायालयांत वचपाचो निर्णय घेतिल्लो आनी हे खातीर पंचायतीन थाराव घेवचो अशी मागणी केल्ली. We will go with a writ petition. We will go to the Supreme Court. The right person has to head to the Supreme Court. We will give her all the support. We will try to intervene to the farmers group what is there, and then the justice has to come. See, finally, even if it can come on stilt, हे पुरोवन देखून हे पुरयलो काडून स्टिल्टार जरी तर आयले, हो प्रोजेक्ट एक वरस डिले जालो, पूण तूं फुडली पिळगेक एक एश्योरन्स दिता की हिंग फ्लड जावपा ना. And this is all what is we are looking for. We are not going to stop anything because it is already be done in a haphazard manner. कित्याक आमकां शेतां पुरयलीं नाका, आमकां स्टिल्टाचेर ब्रीज जाय, आमकां डिस्ट्रक्शन नाका, आमकां बरें जाय, आमच्या फुडाराक जाय. आरे, हांगा न्हंय आहा, हांगा वॉटर लॉगिंग जाता, हांगा पावसान रस्तो सगळो बुडटा आनी हे रोड बांदूंक सोदता पुरोवन. अरे, तुमी विचार करा मरे. आमदार व्हिएगस हांणी वकिलाचें नांव सुचयलां ताची नेमणूक करपाचो थाराव पंचायतीन घेतला. पंचायत आपले तरेच्यान प्रयत्न करताच, पूण शेतकारांनी फुडें सरून हाका विरोध करचो अशें बाणावलेचे पंच फेलेसियो नारोनोन सांगलें. पंचायतीन न्हू दोन रेजोल्युशन घेतलें. एक तर आमचो लॉयर अपॉयंट करपाक आनी एक स्टे हाडपाक. दोन रेजोल्युशन आमी पर घेतले आनी आमी खूद वचून ते प्रेझेंट केला लॉयराक आमच्या. We went to Sant Inez. ते लॉयर आमचो धवल जावेरी आनी तेणें ते एक्सेप्टूय केला. शेतकारूय मुखार येवपाक जाय, तेणीय एक पेटिशन फायल करपाक जाय तेंचे. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान गौरंग प्रभू मालकर्णेकर.